The Mormugao Municipal Council, led by Chairperson Girish Borkar, demolished illegal fish wholesale sheds at Kharevado, Vasco, which were constructed on designated parking areas. Despite prior warnings, the sheds were not removed. The MMC has built a proper fish market to benefit Vasco residents. However, many vendors continue to sell fish from vehicles during morning and evening hours. The MMC has requested the RTO and traffic police to conduct regular patrolling and ensure smooth traffic flow, Chairperson Girish Borkar said. इलिगलिटीन बांधल्या फुटपायऱ्याचेर जे पार्किंग स्लॉटाचेर बांधल्या ते पार्किंग कोणाक लोक करूंक मेळना हेंच्यांनी थंय नेटां दवरल्या आपणाचें कितें कितें सामान हाडून दवरला आनी सारकें मॅस करून दवरला. एक घाण हे आमी सिटीन आसा, हे सिटीन तुका दिसत ना, पूण खंय तरी आमी तांकां आतां स्ट्रिक्टली आमी तांकां सांगून गेलेले पूण अजून खंय तरी जायना म्हणून आतां ते आमी काडपाक स्टार्ट केला. जे जे आमी वस्तू काडटले आमी तांकां सांगला तुमच्या घरा व्हरून तुमी दवरा म्हणून, आमकां ते व्हरपाकूय नाका. जशें तुमी आतां म्हटलें की फिश मार्केटा खातीर ह्या होलसेलरा खातीर जायतो त्रास जाता, फुडें आतां तुमी मार्केटा बद्दल कशें कितें प्लॅन केल्या? हय, आमचें काम म्युनिसिपालिटीन मार्केट बांदला लोकांक खातीर, आमकां रेव्हेन्यू जनरेट जावपाक जाय. ते तर मार्केट खंयसरी कोणी विकतले जाल्यार ते कायद्यार बसना. फाल्यां कशा कसलो तो भांगारवालो शॉप तिने व्हडलो थंय घातला व्हडलो शोरूम आनी हांगा जर भांगारवालो बसता कोण दुसरो जाल्यार ते शोरूमान कोण येतलो? तशें जावपायना न्हू. मार्केट ते मार्केट तू खंय विकतलो आनी ते जायना, बसना. ते कायद्यार बसता ते करा, आमकां कोणाचो प्रॉब्लेम ना. सगळे वास्कोकार आनी आमी सगळे गोंयकार. पूण लोकांनी अंडरस्टँडिंग जावपाचें आनी खंय मेळोन आमी सगळे जर सुटावो काडपाक जाल्यार तेंच्या भितर तेंच्यांनी उलोवप नाही करपाक जाय. बेसिकली इलिगली शेड काडटा आनी ट्रॅफिक कंडिशन क्लियर करता, फुल्ली क्लियर करता. आनी तुमच्या माध्यमांतून हांव सांगता आरटीओ आनी आमचे ट्रॅफिक पुलिसान मातशें हांगा येवन भोंवचें. हे मेन प्रॉब्लेम कितें सांजचे 5:30-6 वरांचेर आनी सकाळच्या 10-11 सुमार ह्यो गाडयो ज्यो रायल्या ते गाडयांत भितर नुस्तें आसता, ते भायर काडटा, भायर सकयल उबे दवरता आनी विकता. Like, subscribe and get notified.